म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगांक एका झाडा मोदें कोरेसांता तुया वासा तुजें नांव घेता तुका मान दिता आजतां सगळीं तुका वंदिता आमचे मोदें रावची जेजू म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगांक एका झाडा मोदें कोरेसांता तुया वासा बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमचे खातीर मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. देवाचे दिसाचे दिसा आमी भेटयता लुईस आलेश फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या खातीर तशें मागूंक लायला आयज वाडदीस पाळटा जोकी फेर्नांडीस आनी सकाळची भेट देवाक मानता तशी जावं पापकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पापकी सर्ववेदा देवा आनी तुमकां भाव म्हजो भुरग्यांक उचारून सांगता मोलान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो प्रात हो म्हजो प्रात हो म्हजो गोड प्रात एपासो पारयोन सदांच आंकवार बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो आमेन. सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक पूर्ण स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या दया पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका गीत वाजता तुज्या दोन वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचेर पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. देवा समेस्तांच्या बाबा देसा देसाच्या वेगवेगळ्या लोकांक एका स्थळार तुका बाप म्हणून आनी एका स्थळार तुजो मोग करूंक तुवें फावो केलाले. पवित्र स्नानाचे जोरेंत नव्यान जल्मून आमी सगळीं तुजी भुरगीं जावंक पावल्या देखून मनान तो स्थिर भावार्थ सांबाळून आनी आमच्या कोयण्यांनी तीच भुरग्यां भक्ती दाखोवंक सदांच आमकां एकवटान जिये शिंकोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचो. आदी गावडो आसलो आनी आतां बरो जाल्लो तो मनीस पेद्रू आनी जुवामाची पाट सोडिनासलो. इतले म्हणसर अजाप जावन सगलो लोक तांचे वाटेन सलोमाच्या म्हणलोल्या गारवोट्याशी
धांवून धांवून आयलो. लोकांक पळोवन पेद्रून म्हणलें, इस्रायलाच्या मनशांनो, तुमी हाचे विशीं कित्याक अजाप जातात? व कित्याक तुमी आमचे दोळे लावूनच आसात? आमी आमच्या खाशा पदवेन व पवित्रतायेन ह्या मनशाक चलोवन शक्ती दिल्या कितें? तुमी जेजू पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडून तारायलें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण अब्रामाच्या, इसाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजाच्या देवान ह्या जेजू आपल्या सेवकाक मोहिमेमून केलो, जो पवित्र आनी धर्मपंत आसलो. ताका तुमी लावून दिलो आनी एका कुणयाक सुटका मागून घेवन जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो. तर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवन केलो आनी हाची आमी गोवाय. जेजूच्या नांवाचेर आमी भावार्थ दवरलो देखून ह्याच नांवान तुमी हांगा पळयतात आनी बरो वळखतात त्या मनशाक नव्यान घोटाय दिली. आनी ताचे भावार्थ घेवन हो मनीस सारको बरो जालो म्हूण तुमी सगळीं पळयतात. पूण हांव जाणा, बाबा भयणांनो, जे तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां. आपल्या अभिषेक्तान दोग बगू जाय म्हूण सगळ्या प्रवाद्या वरवीं जे देवान आदींच सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शांती पावयली. म्हणटच जिवीत बदलून तुमी देवा सोरची परतून या. हे करीन तुमची पातकां भोगसतली आनी सर्वेस्परा कडसून तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो. तेन्ना आपणे तुमचे खातीर नेमलोल्या अभिषेक्ताक म्हणजे जेजू तो तुमचेशी पागयतलो. कित्याक आपल्या भोगतीमून प्रवाद्याचे तोंडी देवान परगट केला. तो सगळ्या वस्तूचे नवसोडणेचो काळ हे पर्यंत जेजू स्वर्गांत आसूंक जाय. मोइसेसान तर अशें सांगलां, तुमच्या बाबा मदलो तुमचे खातीर म्हजे सारको एक प्रवादी सर्वेस्पर देव उजयतलो. तो सांगी तितलें तुमी चिंता आयकुचें. जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना ताका परजेंतलो भायरांचो. खरेंच सॅम्युएल आतां सुरू करून जे कोण प्रवादी उडोवन गेल्यात तांणी सगळ्यांनी ह्या दिसाची खबर आदी फुडें सांगून दवरल्या. तुमीच ती प्रवाद्याची भुरगीं आनी देवान आमच्या पुर्वजां कडेन केल्ल्या कराराचे दायची. कित्याक अब्राहमाक देवान अशें म्हणलें, तुजे सोस्ती वरवीं प्रितुमेच्या सगळ्या कुटुंबाक आशिर्वाद मेळटलो. तो तुमकां सगळ्यांक तुमच्या पोटेपणांतली सोडवून आशिर्वाद दिवून देवान आपल्या सेवकाक पुनर्जीवन केलो आनी ताका पयलो तुमचेशी धाडलो. देवाचे उतर. देवाचे बोड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकाचे प्रितुमेचेर कितले व्हरतें नांव तुजें. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकाचे प्रितुमेचेर कितले व्हरतें नांव तुजें. सर्वेस्परा आमच्या देवा, मनीस कोण गा? तुवें ताचो उगडास करच्या. आदामाचो पूत कोण? तुवें ताची परवा करच्या. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकाचे प्रितुमेचेर कितले व्हरतें नांव तुजें. तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सोंपला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हाताच्या रचनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलेय तुवें ताच्या पांया तळा दवरलाय. आमचो जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकाचे प्रितुमेचेर कितले व्हरतें नांव तुजें.
मेंढरा गोरवां रानांतली सावजा कोरया हेणे तेणे उक्तोली वाऱ्या वेळी सुकणी आणि उदकांत फिरतोली दर्यांतली मासळी सगळेच ताचे आधीन केले. सोबा सर्वेस्परा आमच्या देवा शेकाचे प्रितुमीचे कितले व्हडले नाव तुझे. उदकार हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोषी आणि आनंद भरीत जावया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. एमावसांतान परतून आयलोल्या सिसांनी वाटेर घडलेली खबर जमलेल्या इकरांक आनी तांच्या सांगात्यांक गेली. कशे भाशेन जेजूक उंडो मोडटा आसतना आपणे वळखलो ते सांगले. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदेकच उबो जालो. जेजून ताका म्हळें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भिवून आपूण पळयतात ते भूत मोठी समजली. पण जेजून ताका म्हळें, तुमी घाबरल्यात? कसले दुबाव तुमच्या मनान उपरांतल्यात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पड्यात तर हांव वचतो. सासपून पड्यात. म्हाका 8 मास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना. अशें उलोवन जेजून आपले हात पांय तांकां दाखयले. कुशळकायेच्या नादार इतोरीक दुबावतांनी नितली थोडाकलेली देखून जेजून विचारले, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? ताणें जेजूक भाजलेले मासळेचो कुडको दिलो आनी तो जेजून तांचे उजीर खेलो. आनी जेजून ताका सांगलें, तुमचे सांगती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलें न्ही तेच. मोजेसाची समूट प्रवादी आनी स्तोत्रां हातून म्हजे विशीं जें बरयल्लें आसा तें तितलें खरें जावंकूच जाय. मागीर शास्त्रांत समजून जेजून तांची मत उक्ती केली आनी ताका म्हळें, बरयल्लें आसा तें अशें, क्रिस्तान खोस मरण सोसूंक जाय. तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमांत सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकाचे भक्षण सगळ्या पोरसांक परगट जावंक जाय. तुमी हाचे गोवाय. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वागाणी तुका ख्रिस्त. मोजेसाची समूट प्रवादी स्तोत्रां अशेंच बरोवन सांगतांनी आनी बरोवन दवरलेले की हो मेस्सिया, हो क्रिस्त ताणें क्रॉस मरून सोसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन सांगूंक जाय, ताच्या नांवान सुरू करून जिवीत बदलप आनी पातकाचें भक्षण येवंक जाय. खरेंच जेजू मेल्ल्यांतलो तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो. शिसांक मानून घेवंक सोंपें जालें ना. जरी जेजू तांकां पयलो सांगतालो आनी खरेंच घडोवन आयले, शीस दुबावताले. 40 दीस जेजू सांगता ताचे सांगता आसलो पुनर्जीवन जालो. हे दीस ते मागीर 40 दिसांनी तो स्वर्गार वेतलो. Ascension of our Lord. ताची दुबाव सगळें पयस करता. आनी जितले फाटी जेजू तांकां जेवण जावन दिश्टी पडलो ते दुबावले. जर मारी मागतले म्हणून सोजमोली ते मारी म्हूण जे एमावस वेतले वाटेक ते समजले बेश्टेक जात्रेक काडटा. जेन्ना नुस्तें मारूंक गेले तेन्ना ते कोण बेश्टे देगेर कोण भूत भोंवता रातचे अशें ताका दिसलें. आनी आयजूय
मेल्यातलो जिवंत जाल्लो ताणें कांय कोणाक पडूंक ना फुडें लाजार जितो जालो पूण जेजू तिसऱ्या दिसा जिवंत जालो म्हणटच ते समोर भूत मेळ आमी आयच्या काळार कोणी भुतां दिश्टी पडटा आनी कितें दिश्टी पडटा दुबावता आनी जेजू म्हणटा अरे हांव भूत न्हय हांव खरेंच जिवंत जालो तरी दुबावतात ते तेन्ना जेजू म्हणटा आपले हात खूस दाखयता आपणे पळय सासून पळय हात लायात म्हाका खावंक दियात खाता हांव आतां जेवची तो खाता धाकल्याचो दुबाव सारके खूश करता म्हणटा तुमी गोवाय आसा हेच पयल्या वाचपाक पळयता तेन्ना लांगड्याक पेदरून जेवण ताणें बरो केलो ते म्हणटा आमी काय करता आमी जेजूच्या नांवान करता आमी कितें परगडटा जाल्यार जेजूच्याच नांवान परगडटा आज आमी गोवाय भाव भयणो 2 दिसा वांगडा सरो आमी वेदीर भेटयता तो जेजूच्या मासा रक्तान बदलता हे जेन्ना आमी एमीस भेटयता जावं परस आमचे मदें ना घडये युट्यूबाचेर पळयतात तुमी सगळीं आमच्या काळजांत आसात जावं पातकुरा सांगा ताजी लागशिल्लीं इस्मित्रां आसात घडये परदेसान आसात आमचे फ्रिगोजींतलो लोक ही सगळीं आमच्या काळजांत आसात आमची इस्मित्रां जीं पळयतात जावं परदेसान बोटीर घडये खंय आसात आमी तांचे घेतात तांकां आमी ह्या उण्या सऱ्यान हाडटा तांची भेट बापाक आमी करता सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसर आमी तुका दीन भासता तुज्या उदारपणाक हे दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता तुवें दिल्याक मनशाचें वारण केलां आमकां जिविताचो उंडो जातलो सासणाच्या सासणाक देवाचो पूत मनशा सेवाचो भागीदार जावपाक तशें उदका नाका सरांचे खडे वरवीं ताच्या देव सेवान वांटो घेवंक पाव पयलो आमी हो सोरो घालता जो जेजूच्या रक्तान बदलतलो म्हणजे जेजू तातूंत आमी इल्लें उदक घालता म्हणजे आमी जेजू बरोबर आमचीच भेट बापाक आमी करतले सर्वेस्परा श्रेष्ठच्या रोसर आमी तुका दीन भासता तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाखाचो सर आमी तुका भेटयता दाखवालीन दिला आनी मनशाचें वारण केला तो आत्मीक पिवण जातलो सासणाच्या सासणाक सर्वेस्परा देवाला आत्मीक मनान आनी पातकाची धून करून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसलें जावं म्हज्या कटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या भाव भयणो हे आमचे बलिदान सत्परवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतल्या नेमीक आमच्या नेके पवित्र शुभेच्छा देवा सर्वेस्पर मनान घेव मोगाच्या बाबा हे पास परबे सुमयार पवित्र स्नानान नव्यान जल्मल्यान तांचे पासून उपकारी काळजान हे बलिदान तुका समर्पिता ते तू दोळ्याळायेन मानून घे आनी तुका विश्वासी रावूं आम्हा समेस्तांक तुजो आदार जेजू क्रिस्ता आमच्या सभ्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सभ्या आसूं तुमचे सभ्या आसूं आमची खाळसा वारुया आमी ती सर्वेस्पराक दायभाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोल पदवे सोल कडी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो खैनो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रती करून ह्या उत्तम काळार ह्या पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची कितें न्ही वाखाणणी व्हडल्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शरती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बरी जावन मारलो आनी तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आनी स्वर्गीचे सड दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं
स्वर्ग आणि संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत गार सोय सोय सर्वेश्वराचे नावी येता राजा सोय उत्सर्गीत गार सोय सोय बाबा संसाराची सुरवेकता मनीस तुझे वरे पवित्र जावच्याक मनशाक बऱ्याक पडटा ते तू सदा करीत आयला तुझ्या पुता जेजू समे आमी तुझी भुरगीं तर आता हांगा एक पडलेल्या तुझ्या पुता वाचेर तुझी दया नदर घाल आणि ह्या आमच्या देण्याचेर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाड ताचे बदवेन जाऊ दी आमकां तुझे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग बाबा आमी सांडले असताना तुझ्याशी परत येऊ आमकां बोड नसले तेन्ना भोव व्हडा मोगान तुवें आमचो मोग केलो तुझ्या पुता जेजू एकलोच पापक नासलेलो जावनूय आपणाकूच आमच्या आधीन केलो आनी क्रुसार मरूंक तो तयार जाला आपल्या आज सरकारी संवसारामध्ये विस्तारच्या आधी अनेक शाश्वत कोरात स्थापक मेळच्या वेळार आपल्या सिसांबरोबर 5 बरोबर तो जेवणाक बसलो जेवणार असताना जेजू म्हणलो बाबा तुका दिन वाचून तो पडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणले ओ तुम्ही सोबेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर करची तेचपरी जेवण जातोच सुगलीलोच ना आपल्या सगळे बाबाच्या वेगेन कुर्तो धाडू आपण कुर्सार रगत वारोक वेता म्हणून जाणो जावं जेजून ताका सगळ्यात बदलली खास घेतली तुका बाबा नव्यान दिलो आसलो ते आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोबेस घेयात आनी आदले पियेयात ही म्हज्या भक्ताची खास नव्या आनी सासणीक खोराराचे रंग पातकाचे बोक्सोडे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोबेस मनशा पासत ते वालोतले हे म्हज्या उगडासा कोरात भावार्थाचो गुट उरगुटुया तुझ्या कुर्सा आणि बदल जुवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडून सुम्या संसाराच्या सरपटाला आमची सोडवण कर जेजू आमचे पास आनी सरोनातच विश्रांती देखून ताचो उदास करून ताचे मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी समजता आनी ताच्या येण्याच्या बागे दिसा आमी आशोध रावता देखून विश्वास आनी खऱ्या देवा मनशाक तुझे इश्टाक नव्यान जोडून घेतल्या तीच बरी आमी आतां तुका समर्पिता कदवड्या बाबा जाका तुवें जेजू क्रिस्ताच्या एका बलिदानान वांटो दिलाय कसले तरेन वांटो दिलाय म्हणजे मिडिया वरवीं वांटो दिलाय तांची तुजी दया न जाता आनी पवित्र आत्म्याचे सक्तीन बेजान वेगळोसार नासलेले केस कुडीन तांकां एकठांय फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा आनी फिलिपनारी आमच्या बिस्पू साहेबा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटान आमकां सांबाळ काकुसर देवा आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आमच्या गोडच्याक तशें आमी सांगेन मागता लुई साले शाका जायते आमचे गोडचे मरून गेले तांकां तुज्या गोपान घे एक दीस तांचे बरोबर आनी अपाट मरेन तेच्या पती जुसे बरोबर दोन दुतां सांगाली भाग्यवत कशें तुज्या भाग्यवतामध्ये स्वर्गार तुझ्या मुखार आसतल्या म्हूण आमकां बोलवासो आसा हो वेळ पावसो तुझ्या राजाची वाट बरोबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी तेन्ना कुशळेपणांतली सुटलेली नवी रस्ता जावन सासणान जीवन आसलेल्या जेजू बरोबर तुका आमी खरेपणी भेदभासून पावतल्या त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बाबा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजू आमचो सर्वोडा ताणें शिकयले मागणे म्हणून बापाक उलो मारेका. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज जावं येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक दोशिनाव तशी आमची पातकां बुदोस आनी आमकां तायणीक पडूंक दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, हे कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुदी सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. भिवू नाका, घाबरूं नाका. शांती देवाची शांती तुमचे सवय. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे कुशीर परमणे आमकां शांती दी. तूच आमकां एकवटान सांबाळ जो जेलाय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिया. शांती. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचेर जोडटी आनी खास्ताळ नासाव पूण तुजे काकुती आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी दी. ही आमच्या बाबड्याच्या काळजांत तुवें घडये. असतो मरून पुनर्जीवन जाल्लो भूत न्हय देवूच तो. ताच्या जेवणाक आयल्यान ते सुपारी. सोम्या तुवें म्हजे दोर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळलो. Tuya. सर्वेस्परा आमच्या बाबा आमची सडवण समोरमून आमी तुका गोवा मोडो आनी दाका सरो भेटयल्या आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिलें. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं
ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सस्ताच्या जिविताच्या संतोषाक आमकां सालमती पावय. ह्या विमाक आमचे मागणे आयकून घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्ववेदा देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येनात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा. देवाचे गोड उपकार. जय जय सर्वेस्परा.